आता तू वोट करपाक बेंगलोरच्या गोंयान मुद्दम आयला. म्हाका सांग, तुवें कोणाक वोट मारलो? हांव खंय गेलो वोट मारपाक? म्हजी घरची काम सोंपल्यार हांव वोट मारतले. वोट कितलो इम्पॉर्टंट तें तुमकां अजून खबरूच ना न्हू? तुजें मत, तुजो आवाज गिरा. अगो मागीर तूं गोंयान कित्याक काम करना? बेंगलोर ऑपॉर्च्युनिटीज बरी आसा. हय, आनी हांगा गोंयान म्हाका कांयच सोजमना. तूं कितें उलयता तें? एक मिनट, तुवें मतदान करूंक ना न्हू? हांवें सांगलेलें तुका उगडास आसा? तुजें मत, तुजो आवाज.